साउथ डिस्ट्रिक्टान केपें पुलीस स्टेशनाचेर ऑफेन्स रजिस्टर जालो 22 तारखेक ह्या म्हयन्याचे की कंप्लेनंट जी माफिलिया फर्नांडीस म्हणून आसा ही आंके रावता. ताणें म्हणलें की ताची आवय उबाल्डिना ब्रागांजा, वायफ ऑफ थियोतिनो मातायस फर्नांडीस, एज 57 years, आणि ही पारोडा रावताली. Baby, I think I need to fix my makeup. Again? I'll be right back. Yes, sir. Champagne ad. Sure, sir. What would you like to have? Dom Perignon for Chateau de Brigny? Second one. Maruti, sir. म्हारग कितें दाखोवपा जायी? 25 carat pure gold. Very rare. ठीक आहे? घाल आणि हाड. Oh my god. Baby, Yes, baby. you are my star, you are my moon. जात मुगो काजार मुकोडे तू. Baby, Don't understand gold? Don't worry. Ullas Jewelers gives you the best quality pure gold. Ullas Jewelers. Trust, purity, quality. Mango, sir. huh? ही तांचे ओल्ड घर आसा ते न्यू कन्स्ट्रक्शन्स करपाक गेल्ली फॉर रेनोवेशन, आनी रेनोवेशन म्हणजे कंप्लीट कन्स्ट्रक्शनूच चलतालें तें. सो ती जेन्ना सकाळची गेली 10 वरांचेर, ती मागीर जी देडाक घरा येवपाची आशिल्ली जेवपाक ती आयलीच ना. आनी ताच्या उपरांत शेजाऱ्याचो फोन मारता मारता तो फोन शेजाऱ्यान घेतलो 2:15 सुमार, आनी तेन्ना कळ्ळें की ताची आवय घरानूच पडिल्ली आसा इन द पूल ऑफ ब्लड अँड शी इज मोशनलेस. आनी तिका म्हणलें की तुमी अर्जंट येयात म्हणून. सो अकॉर्डिंगली ती अर्जंट थंयसर आयली. दॅट इज अरावंड 7 kilometers फ्रॉम हर हावस. आकेच्यान गेली ती आनी पळयलें जाल्यार आवय पडिल्ली आसा, शेजाऱ्याय जमिल्ली आसा. आनी ताच्या उपरांत तिका 108 आपयली आनी तिका हॉस्पिटलान हाडली. वेर एट द हॉस्पिटल, एट डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल मडगांव, शी वॉज डिक्लेर्ड डेड. हें दनपारचें जेन्ना कळ्ळें आनी पुलिसाक इन्फॉर्मेशन्स पयलीं नाशिल्ले. पुलिसाक हॉस्पिटलांतल्यान इन्फॉर्मेशन आयलें की एक डेड बॉडी बायलेची हाडल्या आनी ती अंडर कन्स्ट्रक्शनाच्या वयर स्टेरकेस आसा वीच इज अनगार्डेड, म्हणजे अंडर कन्स्ट्रक्शन आसा, अनगार्डेड स्टेरकेस, आनी ताच्या वयल्यातल्यान पडिल्ली आसा सकयल अशें म्हणून इन्फॉर्मेशन आयलें. आनी तो पर्यंत सांज जाल्ल्या कारणान ती डेड बॉडी मॉर्गीन दवरिल्ली. नेक्स्ट डे मॉर्निंग आमी जेन्ना इन्वेस्टिगेशनाक गेले, पोस्टमॉर्टमाक गेले, तेन्ना जेन्ना बॉडी एक्झामीन करपाक लागले तेन्ना वी फावंड हेड इंजुरी ऑन द बॉडी, ऑन द डिसीज्ड बॉडी लेडीज, एज वेल एज mark of strangulation around her neck. Postmortem was conducted by the doctor and definitely doctor certified that it is a case of homicide wherein there is head injury and there is strangulation. Dead body has been released after the postmortem to the family for conducting religious rites. Now in this case, this lady's husband and the son, they are both working abroad, whereas तिजी चली आसा ती लग्न जाल्ली आसा आनी तिजोय घोव भायर काम करता. घर रेनोवेट करता म्हणना बरोबर आवय दुवय कडेन रावता आंक्या. सो 10 वरांचेर आवय पयलीं सकाळ फुडें तिका फोन आयलो की माझी तूं आती हे क्या म्हणून कन्स्ट्रक्शन सायटीचेर, आनी तिणें सांगलें हय तितक्यान तर 10 वरांचेर म्हणून तिणें तिका टायमींग दिलो. चलयेचो घोव दुबय वचपाचो आशिल्लो. सो चली आवय भायर सरली, फाटोफाट चली भायर सरली एअरपोर्टार वचपाक, घोवाक पायली आनी चली परतून आयली. चली 12:15 जेन्ना घरा आयली तेन्ना आवय येवना म्हणून तिका फोन मारलो
तिणें म्हणलें की आपूण लेबराक घेवन हांगा आयिल्ली आसा आनी ऑलमोस्ट काम जालां आनी आपूण आनी रोखडे एक अर्द वरा भितर येतली घरा म्हणून. लेबराक येतना आपूण सोडटली बाजारान म्हणून. ती 2 व्हिलर घेवन गेल्ली. सो परतून तिच्या म्हणण्या प्रमाणे की आवय आयलीच ना म्हणून तिणें लास्टाक फोन मारपाक तयारी केली. फोन मारपाक लागली. 1:30 मारलो, 1:45 मारलो, 2 मारलो, फोन कोणूच घेना आनी आवय रिस्पॉन्डूच करना फोनाचेर. सो ती कंटिन्युअस जेन्ना फोन मारपाक लागली तेन्ना एक फोन मागीर तिजो घेतलो जो तो जे घरान जे हें जालां बारोडा तेज्या शेजाऱ्यान. आतां ताज्या मदीं तिका पयशे व्हरपाक टायल फिटराक आपयलो तिणें आनी तो पयशे व्हरपाक म्हणून टायल फिटर आयलो. तिणें ताजी स्कूटर भायर पळयली आनी तिका उलो करपाक लागलो. ती सावंड दिना म्हणून ताणें फोन मारलो तिका. तर ताका आयकलें की फोन भितर वाजता म्हणून. घरान भितर फोन वाजता, अंडर कन्स्ट्रक्शन सायटीचेर फोन वाजता म्हणून. सो तो दार धुकोळो, दार बेटेच लायिल्लें आशिल्लें, धुकोळो भितर गेलो जाल्यार पळयलो जाल्यार फोन वाजता आनी ही पडिल्ली आसा, बायल मनीस पडिल्ली आसा. सो तो अर्जंट मुखार शेजाऱ्याक गेलो. व्हेरी क्लोज हावस, 5 मिनटाचेर दुसरें घर. तो घरान गेलो आनी सांगलें अशें अशें जालां, मातशें येया तुमी तुमच्या बरोबर म्हणून. जेन्ना ती आयली तेन्ना परतून हे चलयेचो फोन वाजतालो. सो तांच्यांनी तो फोन काडलो, तिका हालयली. म्हणल्या बरोबर ती रिस्पॉन्ड करना आनी पळयली की ती तांकां दिसलें की ती वयल्यातल्यान पडल्या. अनगार्डेड स्टेअरकेस आसा ताजे वयल्यान पडल्या अशें तांच्यांनी गृहीत धरलें. आनी तिका सांगलें की तुजी आवय पडिल्ली आसा तेन्ना अर्जंट तुमी येया म्हणून. अकॉर्डिंगली ती आयली, 108 आयली, हॉस्पिटलान व्हेली पडल्या म्हणून. वेर शी वॉज डिक्लेअर्ड डेड. बॉडी एक्झामीन केली तेन्ना आमकां हे मार्क दिसले आनी डॉक्टर ऑन द पोस्टमॉर्टम हॅज कन्फर्म दॅट इट इज अ केस ऑफ होमिसायड, इट्स अ केस ऑफ मर्डर. इन्वेस्टिगेशन करता तेन्ना आमकां कळ्ळें की ते घराचो जो कॉन्ट्रॅक्टर आशिल्लो गोपाळ रावत म्हणून, हो नेटीव ऑफ मध्य प्रदेश. ताणें वर्कर हाडून दवरिल्ले 3 वर्कर, 4 वर्कर आशिल्ले. तितूंतले 3 वर्कर आशिल्ले जेंचे टेनंट व्हेरिफिकेशन जालां. वेरेज एक जो वर्कर आशिल्लो एक वर्कर जो आशिल्लो रामकुमार रावत म्हणून, तो गेल्ल्या म्हयन्याचे 19 तारखेक 19 ऑक्टोबराक आयलो. तेजें सर्वंट व्हेरिफिकेशन बीन कांयच करूंक ना आनी दिवंक ना. कित्याक ह्या 3 वर्करां बरोबर ताकाय बीन दवरलो. घर मालकांनी इन्फॉर्मेशन दिवना प्लस कॉन्ट्रॅक्टरांनी इन्फॉर्मेशन दिवना आनी जेणे करून ताणें हो कावस करून गेलो असो एक प्रिलिमिनरी अंदाज लागलो. कित्याक बाकीचे वर्कर आशिल्ले, होच वर्कर नाशिल्लो, मोबायल स्विच ऑफ आशिल्लो. मागीर इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें की आमकां 20 तारखेक तो घरा वचपाचो आशिल्लो, पूण तो 20 तारखेक घरा ना वता तांचो आनी एक रिलेशन आसा हांगा खारेबांदार रावतालो, लवकुश रावत म्हणून. तेंगेर तो 20 तारखेक रातचो गेलो. जो घरा वचपाचो MP वता म्हणून सांगपाचो तो गेलो. ताणें ऑलरेडी ह्या कॉन्ट्रॅक्टरा कडल्यान 6,500-7,000 रुपया घेतिल्ले आनी आदले दिसा जेन्ना 20 तारखेक पयशे दिले हे बायलेन 20,000 त्या कॉन्ट्रॅक्टर, तेन्ना हो बरोबर आशिल्लो आनी ते कॉन्ट्रॅक्टराक सांगिल्लें की उरलेले पयशे तुका जे आसा ते आपूण फाल्यां दिता म्हणून सांगिल्लें तेणें. सो हाका खबर आशिल्ली की दुसरे दिसा हो पयशे घेवन येतली ही बायल म्हणून. आनी आपूण घरा वता म्हणून हाजे कडल्यान 6,500 रुपया घेतले आनी गेलो. तो थेट आयलो हो खारेबांदार लवकुश रावत हांचे कडेन. रातचो थंयसर बरो जेवलो पिलो आनी न्हिदलो. दुसरे दिसा सकाळी लवकुश काडलो आनी आपल्या कामाक गेलो आनी हाणें सांगलें की आपूण कोलवा बिचाचेर भोंवपाक वता म्हणून. सो जेन्ना हे दनपारां लवकुश आयलो तेन्ना हो मनीस नाशिल्लो, जो रामकुमार आशिल्लो तो नाशिल्लो. पूण 1:30 सुमार रामकुमार आयलो तेंच्या रुमाचेर आनी बेगीन अर्जंट म्हणपाक लागलो MP वचपाक ट्रेन कितक्यान आसा काय म्हणून. ताणें म्हणलें की तुमी पळया हाजेर म्हणून मडगांव रेल्वे स्टेशनाचेर 3-3:30 आसतली ट्रेन म्हणून. आनी 3 एक ट्रेन गोवा एक्सप्रेस वास्कोच्यान सुट्टा, ती 3:30 मडगांव पावता. ती MP वता, आय मीन दिल्लीक वता थ्रू MP. म्हणना बरोबर हाणें आपल्याचे बॅग घेतलें आनी हो स्ट्रेट अवे रेल्वे स्टेशनाचेर आयलो. रेल्वेची तिकेट काडली, बोर्ड केलो आनी MP पावलो. जेन्ना 2 वरांच्या नंतर हाजो मोबायल फोन स्विच ऑफ मेळपाक लागलो आमकां. सो देर वॉज मोर सस्पिशन ऑन दीस पर्सन.
सो ऑल्सो ताणें एसॉल्ट केल्या उपरांत जेन्ना आमी सगळे बाकीचे टेक्निकल सर्वेलन्स पळोवपाक लागले, CCTV पळोवपाक लागले, तेन्ना एका रेस्टॉरंटाच्या फाटले वटेंतल्यानच्यान हो भुरगो मर्डर केल्या उपरांत फाटल्या दारांतल्यान वचून फाटल्या दारांतल्यान एका कोणाचे CCTVन तो कॅप्चर जालो आनी तो दुसरी वट घेवन गेल्लो आशिल्लो. सो मागीर आमची टीम अर्जंटली हेडेड बाय PSI स्टाफ आमी MP डिस्पॅच विथ द गुड कॉपरेशन ऑफ सबलग्रह पुलीस स्टेशन ऑफ MP आणि मोरेना डिस्ट्रिक्ट SP. We tracked down this person called Ramkumar Rami Jalal Rawat. His age 22 years. He is resident of Bayana, Kishore Graha, Sabal Graha, Morena, Madhya Pradesh. हाका आमी थंयच्यान ट्रॅक करून गोंयान हाडलो. गोंयान हाडून ताका इंट्रोगेशन केलें. इंट्रोगेशनाचेर he has disclosed commission of the crime of murder with a iron rod on the head of this lady. That is why she got head injury at the back, because of which she collapsed and she was little bit yelling. तेन्ना ताणें वायर आशिल्ली ती तिचे गमटेक घाली आनी गमटी आवळ्ळी तिची आनी सो शी डायड with both these injuries. Both were fatal at the time of commission of offence. आनी ताच्या उपरांत तिच्या आंगा वयली सरपळी काडून ताणें पळ मारलो. तर आरोपीक आमी अरेस्ट केल्ले आसा काल आनी आज JMFC केपें मुखार जेन्ना तिका प्रोड्यूस केलो तेन्ना 14 days 14 दिसाची आमकां पुलीस कस्टडी फॉर फर्दर इन्वेस्टिगेशन केल्ली आसा. विथ माय डिस्ट्रिक्ट टीम वॉज DYSP SDPO केपें सागर एकोस्कर, पुलीस इंस्पेक्टर ऑफ केपें पुलीस स्टेशन अर्जुन सांगोडकर, PSI Gautam Shetkar, PSI Rifa Barreto, and my other staffs are all present over here. They have done commendable job in getting this offence detected in a very, very short time. आणि किती क्रिमिनल यहाँ ते थंय MP? ना, he is just 22 years old. He is a tile fitter. Criminal antecedents अजून पर्यंत कांयच मेळूंक ना थंयसर ताजें. पूण जेन्ना तो वचपाचो वचना परतून तो सांगता कोलवा वता म्हणून आपूण. सो इट इज ऑलरेडी प्री प्लॅन्ड फ्रॉम हीज सायड. कॅश कितली गेल्ली बेसिकली आता 50,000 म्हणटा ती 50,000 कॅश आणि गोल्ड अबाउट 18 ग्रामाची 2.5 पौनाची सरपळी म्हणटा ती पयलीची ती पयलीची सरपळी म्हणटा ती ओल्ड. सो दॅट इज गॉन. पयलीची सरपळी म्हणटा ते. सो आतां ती आणि हेच कामगारांक ती काम केल्लें काय आनी त्या दिसा तो एकटोच आशिल्लो. Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.